नमस्कार, तुमकां सोगल्यांक देव बरी सांज आंवडेतां. कोंकणी उलोय लंडन फुलोय आवाज 99.8 FM, Southampton, UK. हांव डेनिका फेर्नांडीस, गांवान रिवोना, सांगें, रावतां क्रॅनफर्ड, हॉन्सलो, UK. आयज तुमचे मुखार सादर करता एक कविता आनी कवितेचें नांव जावन आसा कोश्टा शिवाय सूख ना. कविता बरोवपी टेडी तेवदोसियो रॉड्रिगीस, गांवान वाडें, सांगें, रावता फान्नाम, UK. मनीस दुडवां फाटल्यान धांवता, मनशा फाटल्यान दुडू धांवना. सोगलीं आमी वेळाक आशेन रावतात, वेळ मात कोणाकूच रावना. गोरिबाचीं चिंतनां पयस धांवतात, ती शांती पावोवंक हात पावना. सोपना शिवाय दुसरें पळोवंक तांच्या दोळ्यांक वेळूच ना. कोश्टां शिवाय सूख मेळना, सूख सोदूंक वेताना दोळे आमचे दुकां गळोवंक केन्नाच फाटीं सोरोना. जिविताच्या रस्त्यार चलोवंक जायते पावटी पांयांक तांक आसना. एकाच जाग्यार चिटकून रावूंक गोडसाण आसा, कुडीत पाकूच ना. सावळेक बसोवन विसव घेवंक सावळेचो रुकूच जळखना. आलतडींतावन पलतडी वचूंक वारें, वादळ, तुफान तोडूच दिसना. देव बरें करूं.